Basailolo povitotmo Jesu Christanam chirdadlo Vodankle vordeva dene Subaponanam chirdiore Zone kliace noi vorvike Somestance mogaca crec Ekatatmian beglindeni Udar ponan vartundili आईज आमी मागणें करुया डेरिल आनी एम्बर हांच्या बरे भलायके खातीर तेचपरी मागुया विन्सेंट सांतान रिबेलो हाच्या आत्म्या पासत हो जावन आसा पयल्या वर्साचो उगडास तेचपरी मागुया रेमेदियो पीटर कोलासो हाच्या आत्म्या पासत तेचपरी सगळ्या लोकांच्या इंतेसांव पासत आमी मागणें करुया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ बाबणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परिमळ घेवचे खातीर आमची पातकां उळकून घेवया Kalsan doktor teliang boksone diucak tu kahaba pandadla somia somia kakutkor somia somia kakutkor somia somia kakutkor tu patyang kapong kailai tu patyang kapong kailai tu patyang kapong kailai Krista Krista kakutkor Krista Krista kakutkor Krista Krista kakutkor आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या सोम्या काकुतकोर सोम्या सोम्या काकुतकोर सोम्या सोम्या काकुतकोर सरपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों महिमा देवाकून सर्गी महिमा देवाकून सर्गी महिमा देवाकून सर्गी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सरपदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करतां आमी तुका दिन वाजतां तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती
देवा बापाचे महिमेन जेसू क्रिस्ता एकलोच तू पवित जेसू क्रिस्ता एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थना. देवा आमच्या सोदपोतविदारा बापा, आयच्या दिसा दोबाजीक समोरमा वरवीं सोद देसां आनी लोकां मदें विस्तारलोले तुजे पुद्देक तूं पवित कोत्ताय. शेकान शेक तुमीचे पवित्र आत्म्याची देणी सुमापणी ओत आनी जें काम शुभ वर्तमानाचे परगोटणेक सुरवेक तुवें ओजापांनी घडोवन हाडलें तेंच दयाळपणी आमच्याय काळार पवित्र आत्म्यान बदलल्या भावार्थ्या उदेशी फुडें व्हर म्हूण आमी मागतां. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. धर्मदताच्या इतिहासावेलेमाचो 50व्या दिसाचे परबे सोमोई ती सगळीं एके सुवातेर जमलोलीं आसतना अवचित झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें आनी उज्याच्यो कश्यो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो. त्यो फांटल्यो आनी तांचेर एक एकल्याचेर बसल्यो. ती सगळीं पवित्र आत्म्यान भरलीं आनी आत्म्यान तांकां दिल्लो गूण घेवन ती परक्यो भासो उलोवंक लागलीं. मळबाक खाला आसलोल्या दर एका राष्ट्रांची भक्तीगोण मनशां जेरुसलाक वस्तेक आसलीं. हो आवाज आयकून खूब लोक एकठांय जालो आनी आपली सोन एकल्याची भास ती उलयतात तें आयकून सगळोच घुस्पलो. थोटाकोन आनी अजापसावन लोक म्हणोंक लागलो, हीं उलयतात तीं सगळीं गालिलियेकारां न्हय? आमचे मदल्या सोणेकल्याचे देशी भाशेन तीं उलयतात म्हूण आमी आयकतां तें कशें तर? पारती, मेदी आनी एलामीत, मोसोपोटामियांतलो, जुदेयांतलो आनी कापडोसियांतलो लोक, पोंतुसांत आनी आजियेन, फ्रिजेन आनी पांफिलियेन, इजिप्तांत आनी सिरेना लागीं आसलेल्या लिबियाच्या प्रांतांत रावपी, रोमा थावन आयिल्ले भेटनार जुदेव तशेंच नोवशीस, क्रेतकारां आनी अरबी, आमी सोमेस देवाची श्रेश्ठ कर्तुवां ती आमच्या खासा भासांनी परगोडटात म्हूण आयकतां. देवाचें उतर हें. तुज्या आत्म्यांक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमीचें रूप नवें कोर. तुज्या आत्म्यांक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमीचें रूप नवें कोर. आत्म्या मोच्या ताची स्तुती कोर. सर्वेस्परा कितलो व्हड तो तूं, कितली विचित्र तुजी कर्तुवां. तुज्या रचनांनी प्रितूम बदल्या. तुज्या आत्म्यांक धाड सर्वेस्परा आनी प्रितुमीचें रूप नवें कोर. सर्वेस्पराक महिमा सदांकाळ. सर्वेस्पराक आपल्या कर्तुवांनी. सर्वेस्परा सवे मोसो संतोष. ही उतरां म्हजीं ताका संतोष दिवं.
तुझ्या आत्म्यान धाड सर्वेस पोरा आनी प्रितुमीचे रूप नवे कोर. भाग्यवान पावलून गालेस्कारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भाव भयणीनो, आत्म्या प्रमाणे चलतात आनी कुडीक मासाच्यो खुश्यो पाडूंक तुमी पावची नात. कुडीच्यो खुश्यो आत्म्याचेर हाड आनी आत्म्याच्यो खुश्यो कुडीचेर हाडवेतात. त्यो एकामेकाचेर झुजतात देखून तुमकां जाय तितलें तुमच्यान करूंक जायना. आत्मो तुमकां चलयत तर तुमी समूर्तींती मेकळीं जाल्यान. कुडीच्यो कोडण्यो ओळखूंक सोंपें. त्यो यो पर्दवार, कामचार, पसडपण, कुड्ड्या देवाची पुजा, गाडयेपण, दुस्मानकायो, वाडविवाड, नाटकाय, क्रोध, जोगणी, दुसोम, पोक्स, कुर्नुटाय, सुंडेपण, पोसडी जागरणां आनी असल्यो हेर वस्तू. तुमकां हांवें आदीं सांगलां तशेंच आतांय शिटकायतां. तशें करता तीं देवाचें राज जोडूंक पावची ना. आत्म्याचीं फळां हीं: मोग, खुशालपण, शांती, सोंसणीकाय, मोयपास, बरेपण, दुसऱ्यांचो विस्वास, दुलोबाय, आपदोमावणी. असल्या गुणाचेर आड वचोशी समूर्त ना. जी कोण क्रिस्ताची तांणी ओ गुणां आनी वंडोवण्या बरोबर आपली कूड खुर्सार लायल्या. जोर आत्मो आमचें जिवीत, तर आत्मो आमकां चलून व्हरता तशी चलुया. देवाचें उतर हें: पवित्रात्म्या देवून ये स्वर्गी किरणा फांकयत ये, तुजो उजवाड घालीत ये दुर्बलांच्या बापा, ये वरदाना दिनार्या, ये काळजांच्या उजवाडा. पवित्रात्म्या देवून ये बावार्थ्यांची काळजां बोर, बावार्थ्यांची काळजां बोर. तुझ्या मोगाच्या उज्यान आमची काळजां लासून दी, आमची काळजां लासून दी. सर्वेस पोराक जोय, सर्वेस पोराक जोय, सर्वेस पोराक जोय जोय. सर्वेस पोराक जोय, सर्वेस पोराक जोय, सर्वेस पोराक जोय जोय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सुवावा पोरमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेसू पुनर्जीवन जालो तेच सांजे, मुणगे साठोल्याच्या पयल्या दिसा शिसमलोले आसले थंयचीं दारां जुदेवाचे भिरांतीन बंद करून दवरलोलीं. जेसू भितर सरलो आनी तांचे मदें उबो रावलो. ताणें तांकां म्हळें, शांती तुमकां. हे म्हणून ताणें आपले हात आनी आपली कूस दाखयली. सोमल्यांक पळोवन शीस खुशाल जाले. नव्यान जेसून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. सोसो बापान म्हाका पाठयला, तसोच हांव तुमकां पाठयतां. असलें उलोवन ताणें तांचे स्वास सोडलो आनी तांकां म्हळें, पवित्र आत्मो घेयात.
सांची पातकां तुमी बोगशिसाती तांकां बोगसो तोरीन आनी सांची पातकां तुमी बोगशिना जाश्यात ती तांकां बोगसोची ना जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तो मारये वाकांनी तुका क्रिस्ता मोगाळ भाव भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता पवित्र आत्मो अवचितूच येता पवित्र आत्म्यान दिल्ल्या गुणान शीस आत्व्यो भासो उलोवंक लागतात आत्व्यो भासो म्हणजे लोक समजता तसल्यो भासो वेगवेगळ्या गांवचे लोक थंयसर हाजीर आसात आपापली भास शीस उलयतात तें आयकून ते अजाप जातात हें देणें पवित्र आत्मो तांकां दिता आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी पळयता मागीर पावलू गालेस्कारांक म्हणटात कुडीच्यो कोरण्यो पयस करात कुडीच्यो कोरण्यो म्हणजे पडद्वार कामचार पडसोडपण कुड्ड्या देवाची पुजा गाडयेपण दुस्मानकायो वाड बिवाड नाटकाय क्रोध सोगळी दुसोंग पोक्ष कुर्नुटार सुणेपण पोसडी जागरोना आनी हेर वस्तू पावलो म्हणटा गालेस्कारान आत्म्याची फळां तुमी आपणायात आत्म्याची कोरण्यो आपणावंक जाय आनी त्यो म्हळ्यार मोग खुशालपण शांती सोंसणीकाय मोयपास बरेपण दुसऱ्यांचो विस्वास दुलोबाय आप दोमावणी आनी आमी शुभ वर्तमानान पळयता जेजू स्वास सोडून आपल्या शिसांक पवित्र आत्मो दिता आनी हें दिवन तांकां पातकां बोगसूंची पदवी दिता आयज पवित्र आत्म्याचे परबेच्या दिसा पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर आमी देवाक सदांच आर्गां दिवया आमेन सतमंता देवाक सोडपोदवेदारा बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं घडवी सांबाळलो आंकवार बोरये थंय जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें खोस सोंसलें ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोडपोदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्यांनी मेल्ल्यांची म्हूण सुवी करूंक येतलो सतमंता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचो एकठार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन जेजून आपले शीस जावंक आपोवणें दिलां आनी आमच्या भावार्थान थीर जावन एका समुदायाची वांगडी कशी जिवन ताचे नीस पोटकोटणार जावंक पवित्र आत्म्याचें बोल मागून ही थोडीशी मागणी देवा मुखार उबारुया जेजूच्या नांवान बापा ये मागणें करता तुका आमच्या बापसाहेबान बिस्मानी पाद्रिनी आनी माद्रिनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान देवाचे उतराची आनी पवित्र सोबेचे शिकोवणेची बारीकसाण वळोवंक आनी सोमसोणी घेवंक आनी ती आपल्या जिवितान वेव्हारान घालून आपले पोरचेक ते जिवे गोवाई सांग देवा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा ये मागणें करता
करता तुका आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपले भितर आसलोल्या उर्दोस्कोरना पोरमणेची येवन पोरजेच्या बोऱ्याक ते वावरूंक देवा लागीं मागुया जेसूच्या नांवान बापा ये मागणे करता तुका पवित्र स्नानांनी थिरांनी संस्कारा वरवीं पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेकान दिवन देवाची खोशी आमच्या जिवितान आमी करूंक देवा लागीं मागुया जेसूच्या नांवान बापा ये मागणे करता तुका पवित्र आत्म्याच्या बळान आनी गोठायेन समाजान वायट उप्रासता ताचेर आमी निशेध मारूंक आनी पर्यावरण आमी नितळ आनी निर्मळ सांबाळूंक फावो ते उपाय घेवंक आनी प्रयत्न करूंक देवा लागीं मागुया जेसूच्या नांवान बापा ये मागणे करता तुका आमची खासगी मागणी आतां आमी करुया भोवमोगाळ बापा पवित्र आत्मो एक देणे कशें तुवें आनी जेसून आमकां फावो केला ह्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुताची नीस पाटलावतना आमी सांग सदांच तुजी खुशी आमच्या जिवितान आमी करूंक आनी जेसूक आमी नीस कोवायकी दिवंक तूंच आमकां करपा फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचनारा उदारपणान उंडो भेटयता प्रेतुमीन नीला मनशा वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचनारा उदारपणान दाखसोरो भेटयता दाखवालेन नीला मनशा वावरान केला तो साथोलो आत्मीक पिवोन सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवंक भोव मोगाळ बापा तुज्या पुताचे बासावणे परमणे ताणें शिकयलें सगलें सोद पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां उगडापें जावं आनी ह्या योजनाचो बूट आमी दिसान दीस अदीक ओळखून
तातूंत फावो ते परी वांटो घेवंक पावूं हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. आमची कालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोदपोत बेदारा आनी सासणाच्या देवा, सदकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जांकां तुज्या पुता कडेन एकवटोन तुजी आपणायलेली भुरगीं जावच्या तुवें दयाळपणान आपयली, तांचेर आयच्या दिसा तुवें पवित्र आत्म्याक पाठयलोय आनी असो पास्कांचो गूट संपूर्णायेक पावयलोय. आयच्या दिसा पवित्र आत्म्यान सगळ्या पोरसांक एका खऱ्या देवाची ओळख दिली आनी एकूच भावाक उच्चारूंक मनशांच्या वेगवेगळ्या भासांचो एकूच नवो ताळो रचून हाडलो. हे परी तुजी पवित्र सभा जल्मा आयली. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सोद दळपार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार बदला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोयी सोयी सोयी. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोयी सोयी उत्सर्गी तुका सोयी सोयी सोयी. असल्या दिनवाशी कालसान भोव दयाळ बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येता. बलिदान करूंक आमी देणी हाडल्यान ती तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी खालतेपणी मागता. तुजे कातोलीक पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयता. तिका तूं राख आनी चलय. आखे पृथ्वीचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तेच परी आमी ती भेटयता. तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा पासत, ऑस्वल्ड आमच्या गोवणी बापा पासत आनी दोन दुतांनी परकोटलेलो तोच खरो बाबाळ सांबाळटेल्या आनी शिकयतेल्या पासत. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा आनी चाकोरणी खातीर आमची मागणी आयक. तुजे वेळी मौतोणी एकठांय जालेल्या आमा समेस्तांची दया कर. आमचो बाबार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय. सासण्याच्या जिवी आनी खऱ्या देवा, तुका वाखाणूक हें बलिदान आमी भेटयता आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर. स्वस्ती आनी तारण आमा समेस्तांक लाभच्याक तें आमी समर्पिता. आख्खे पवित्र सभेच्या एकवटांत आमी आयज पवित्र आत्मो उज्या जिवाच्या रुपान दोन दुतांक दिश्टी पडलो. त्या भोव पवित्र 50व्या दिसाची परब समोरमता आनी जेजू क्रिस्ताचे आमच्या सोम्या आनी देवाचे सदांच आंकवार मायेक माय मारयेक भक्तीन वंडिता. तेच परी तिच्या पोतीक भाग्यवन सुसेक, तशेंच भाग्यवन पेद्रू आनी पावलू आनी आंद्रे ह्या तुज्या दोन दुतांक आनी रोगसाक्षांक आनी समेस्त तुज्या भाग्यवंतांक आमी वंडिता. तांच्या पुण्या आनी मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी. बापा, तुज्या मुणयारेची आनी सगळ्या कुटुंबाची देणी मानून घे. त्या जिवितांत तुजी सवस्काय आमकां दी. सासणाचे कास्तींतली आमकां निवार आनी तुवें वेंचून काडलेल्या मदें दोयेन आमकां घे. सर्वेस्परा ह्या देण्याचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे. ती खरीपणी आत्मीक तुका मानता तसलें बलिदान जावन निर्मी जावन ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कुश्टमरण सोंसच्यातल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्रांनी उडो घेतलो आनी तुका आपल्या सोदपोत बेदारा बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो. ताणें उंडो मोडलो
तो आपल्याशी सांगिलो आनी मुळे ओ तुमी सोमेस जेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासोत समोर पोची तेच पोरींचे वंशातूच ताणे आपल्या पोवितांनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांगिली आनी मुळे तुमी सोमेस्तेयात आनी आंतले पियेयात ही मोच्या रोगताची खास नव्या आनी सासणी कोराराचे रोगोत पातकाचे बोगसोणे मेळच्यात तुमचे पासोत आनी सोमेस मनशां पासोत ते वारोतेले हे मोच्या उगडासात कोरात बावटाचो घोट पोर गोठुया जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्यान येतलो बाबा आमी तुजी मुनियारी आनी तुजे पोरसा तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो आनी स्वर्गात चडण्याचो भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली मोहीम मेळून देवा आमी तुका समर्पिता ही निर्मळ पवित्र आनी सबून बळी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स आमचेर तूं प्रसन्न जावन तुजी दोयाळ दिसकाय तुज्या नितीवंशाका आबेलाची देणी बावरत्याच्या बाबा अब्रामाचो योग आनी तुज्या याज्ञिकान मेल्किसेदेकाची भेटवणी तुवें मानून घेतली तेच परी हेंय बलिदान तुका मानो सद पदवेदार बापा तुजो दूत हें बलिदान स्वर्गात तुजे मुखार व्हरू म्हूण आमी खालतेपणी मागता अशें वेली तुज्या पुताची भोव पवीत कूड आनी रगत सेवकेल्या आमा समेस्तांक तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी बोर सर्वेस्परा आमच्या मेलेल्यांची कापूत कोर भावार्थाचे मोर आसून ते आमचे आदिंगेल्यान आनी विसोवांत आसा तांकां आनी क्रिस्ता थंय मेलेल्या समेस्तांक तुज्या गोपांत उसवाड सूख आनी शांती मेळूं आनी आमा पातक्यांक तुजे अगणीत काकुतीचेर विस्वास दवरतल्या कित्या फावो तें पळोवं नाका पूण आमची पातकां बोगोस आनी सुवाविस्तेव मातियास बार्नाबास या तुज्या दोनदुताच्या आनी रोगसाक्षांच्या ही सोमेस तुज्या भक्तांच्या जम्यान आमकां एकठांय कोर क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशीन तूं सर्वेस्परा ह्यो सोद बऱ्यो वस्तू रचून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय पवीत कोत्ताय आनी आमकां वांटून दिताय त्याच जेसू वरवीं त्या जेसू सांगाता त्या जेसू ताय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरवोंडून आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन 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 आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणे शिकयलोले प्रार्थोन तीर घेवन गावया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें
तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरासास आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायदांतली आमकां निबार. सर्वेस्परासुर वायदांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांचो बसकाय दी, स्वर्गीच्या सुखाक सोरवणाराच्या येण्याक. बोरमाशान ओतरेकतां धुरदार काकुतीन सोरपाकांतली आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांक, तुजी सासनाच्या सासनांक, तुजी सासनाच्या सासनांक. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें त्या दोरदूतांक मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोच येताय आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काडटोले, आमची काकूट कोर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काडटोले, आमची काकूट कोर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काडटोले, आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां दिसेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेताव. ती आमचे सोटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यांक ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजेर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेंत येवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोदशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावूंक ये.
सोम्या जेसू ये आमच्या काळजांत रावूंक ये सोम्या जेसू ये आमच्या काळजांत रावूंक ये पवित्रात्म्यान आमकां बोळताय बापा सारकी आमकां कोरताय पवित्रात्म्यान आमकां बोळताय बापा सारकी आमकां कोरताय पवित्रात्म्या ये आमच्या काळजांत रावूंक ये पवित्रात्म्या ये आमच्या काळजांत रावूंक ये सोडपोतवेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोग सगले रचणीक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेंत पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दवराय ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेलीं बरी सांग आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओतमीक कोटाय फावो सांग आमी मागता हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया बापा सगळ्या देण्याच्या दातारा तुजे पवित्र सोबेक सोर्गीच्या देण्यांनी तूं भरताय तो तुवें दिल्या ती कुरपां सांबाळ आनी आमी आतांच घेतिल्ल्या आत्मीक पोसणा वरवीं पवित्र आत्मो दिसान दीस ओदीक आमकां आपले आधीन घेवन आमच्या काळजांनी आपले मोगाचें राज चलोवं आनी सोडवणेचो फळ आमचे जिणयेंत वाडोवं हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सोडपोतवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा ये आत्म्या बापाच्या ये आत्म्या जेसूच्या ये आत्म्या मोगाच्या ये आत्म्या मोगाच्या बाप्पाची भुरगीं आमकां कोर जेसूचे गोवाय आमकां कोर मोगाची भाव भयण आमकां कोर मोगाची भाव भयण आमकां कोर ये आत्म्या बापाच्या ये आत्म्या जेसूच्या ये आत्म्या मोगाच्या ये आत्म्या मोगाच्या मोगाळ बाबळीनो पवित्र आत्म्याच्या येण्याची खुशाल बरी परब हांव तुमकां आवडयतां देवान आमकां बरो दीस दिवं आनी आमचेर आनी आमच्या घोराब्याचेर भरपूर बेसांव वतूं आमेन.